बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, कीर्तन 104 दाव्या वळींत आमी वाचता. तुझ्या अंगणांत काडसो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो जावन आसा. सरस्पराच्या अंगणांत एक दीस काडसो हेरा कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो म्हणटा पवित्र पुस्तक. आज ह्या सकाळच्या वेळार सोम्याच्या त्या सहजारपणा देवचे भाग सोम्यान आमकां फोव केला. ते वळखून घेवन सोम्याचे आराधन आमी करून घेवया. गीत आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्याक. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 25 पान संको 32 पेज नंबर 32 A25. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. सर पदवेदाराक जेजूक आमी आराधन करिया. देण्याच्या दाताराक आमी आराधन करिया. कृपेच्या सगोराक आमी आराधन करिया. शांती सगोराक आराधन करून आमचे जिवीत भेटया. सर्वोदय जेजू आराधन तुका, दातारा जेजू. आराधन तुका, कृपे सागोरा जेजू. आराधन तुका, शांती सागोरा जेजू. आराधन तुका, सर्वोद्भेदारा जेजू. आराधन तुका, दातारा जेजू. आराधन तुका, कृपे सागोरा जेजू. आराधन तुका, शांती सागोरा जेजू. आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आमच्या बऱ्या गवळ्याक आमी आराधन करिया. आमकां सदांच राखून वरच्या आमच्या राखण्याक आमी आराधन करिया. आमच्या मोगाळ इश्टा सोम्या जेजूक आमी आराधन करिया. स्वादीक बळ्या जेजूक आमी आराधन करिया. बोऱ्या गोळ्या जेजू. आराधन तुका, सदा राक्षा जेजू. आराधन तुका, मोगाळिष्टा जेजू. आराधन तुका, स्वादी गोळ्या जेजू. आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या.
आमचे पसोत कुर्सार मरोन आमकां सोडवून दिले आमच्या सोडवंदराक आराधन आमी करया. सर पिडे शिडे थावन आमकां सुटका दिवन बरी भलायकी दिवनच्या आमच्या वैजाक आमी आराधन करया. सदांच आमकां आधार दिवनच्या आमच्या सोम्याक आमी आराधन करया. ताची वर्ती दया आनी खाकूत आमचे दाखोवनच्या आमच्या सोम्याक आमी आराधन करया. सोडवोंदारा जेजू आराधन तुका सर पिडे वैसा जेजू आराधन तुका दुबळ्या कादार जेजू आराधन तुका दयाळ मोगाळ जेजू आराधन तुका आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या हालेलुया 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 अर्घा तुका सोम्या होगलाप तुका सोम्या स्तुती तुका सोम्या वंदन तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या हालेलुया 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 मोगाच्या भावनो भयणीनो सिराकाचो ग्रंथ आमी काडलो जाल्यार थंयसर 50 आनी पयल्या अध्यायांत बुवापूरबायचे अर्गांगीत आमकां वाचूंक मेळटा. ह्या ग्रंथांत देवाचें तें बरेंपण पवित्र पुस्तकाचो बरयणार वाखाणटा आनी देवाक अर्गां दिता. तो म्हणटा सर्वेस्परा म्हज्या राया हांव तुका अर्गां दितां देवा म्हज्या सोडवंदरा हांव तुजी स्तुती करतां तुज्या नांवाक हांव अर्गां दितां कित्याक तुवें म्हाका राखलोय आनी सांबाळलोय मरणांतलो म्हाका वाटयलोय निंदा करतल्या जिबेच्या पासांतलो फोट मारतल्या वोंटांतलो म्हाका निवारलोय म्हज्या दुस्मना मुखार तूं म्हजो आधार जालोय आनी तुवें म्हाका वाटयलोय तुज्या सुभाम खाकुळतीन आनी तुज्या नांवाच्या महिमेन म्हाका ग्रासूंक रावतल्यांच्या घासांतलो म्हजो जीव काडूंक सोदतल्याच्या हातांतलो हांवें सोंसलेल्या जायत्या कश्टांतलो म्हाका वेडो घाल्ल्या आकट्यांतलो हांवें पेटोवंक नातलेल्या उज्यांतलो पाताळाच्या खोल गर्भांतलो मेळ्या जिबेंतलो आनी फटकिऱ्या शब्दांतलो राया मुखार म्हजेर आरोप लायतले अप्रामाणीक जिबेंतलो तुवें म्हाका वाटयलोय म्हजो आत्मो मरणाक लागीं तेंकुल्लो म्हजो जीव पाताळाच्या दारा कडेन पावुल्लो तेन्ना सर्वेस्परा तुज्या काकुळटीचो
आनी पुर्वी तुवें केल्ल्या कृत्यांचो म्हाका उडास आयलो, कित्याक तुजी वाट पळयतल्यांक तूं निवारताय आनी तांच्या दुस्मनाच्या हातांतली वाटयताय. आनी उपरांत 11व्या वळीन तो म्हणटा, म्हजें मागणें तुवें आयकलें, कित्याक नासांतलो तुवें म्हाका निवारलोय आनी विघ्नाच्या दिसा म्हाका वाटयलोय. त्या पासत हांव तुका अर्गां दितां आनी तुजी स्तुती करतां. सर्वेस्पराचें नांव हांव वंदितां. म्हज्या भाव भयणीनो, हर एक पोटी बापूय सक्रामेंता समोर आमी येता आसतना सोम्याचें तें बरेंपण आमी विशेश रितीन उडास करूंक फावो. सोम्यान आमकां कितल्या वर्त्या मोपान ताची दया दाखयल्या, ताची काकूळट आमचे ताणें दाखयल्या. आमकां हर एकल्यांक कितल्या तराच्या वायटांतावन, विघ्नांतावन, अनवरांतावन, खोटेपणांतावन, देवसराच्या पासांतावन ताणें राखून सांबाळवेला. जर आज पर्यंत आमी जिवंत आसाव तर हाका कारण सोम्याची ती दया, काकूळट ताणें आमचे दाखयली जावन आसा. ते आज आमी ह्या बापूय सक्रामेंता मुखार वळखून घेवन सोम्याक आमी अर्गां दिवया, ताची स्तुती आमी गावया. ताका आमी हरसिया गावनी हिंदी गीत, यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के चाल से, यीशु ने हमें बचाया है शैतान की छाल से, तो गाओ हालेलुया, गाओ हालेलुया. यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से, यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से, यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से, यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से, तो गाओ हालेलुया, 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 तो गाओ हालेलुया. सोम्याच्या नांवान आमकां शांती, सोम्याच्या नांवान आमकां समाधान, सोम्याच्या नांवान आमकां जैत, सोम्याच्या नांवान आमकां सुटका आनी सुरवो. वळखून घेवन सोम्याची स्तुती आमी गावया, ताका वाखाणया. हमने शांति पाई है यीशु के नाम से, हमने पाई है क्षमा मुक्ति शापों से, हमने शांति पाई है यीशु के नाम से, हमने पाई है क्षमा मुक्ति शाप से, तो गाओ हालेलुया, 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 तो गाओ हालेलुया. सोमी आमचे संगी आसतना आमी खंयच्याकी भिवचे ना, कित्याक तोच आमकां बळ आनी सकाळ दिता हर एक वायटाचे झुजो. सहतराच्या रक्तामसाच्या बंदोन विरोध, दोळाच्या पुसलवणे विरोध, जिवणाच्या पोकळ दवलते वेलो झुजोवंक सोमी आमचो आदार जावन आसा. ताच्या पवित्र आत्म्यात हे आमकां बळवंत करता. ह्या खातीर सोम्याक आमी अर्गां दिवन ताका वाखाणया, ताची महिमा गावया. अब हम न डरेंगे यीशु जो साथ है,
साथ है, शैतान से हम लड़ेंगे प्रभु के नाम से। तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया, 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 हालेलुया. मुखाच्या भावानो बहिणीनो, मार्काचो वांजेल अवस्वर स आमी काडली जाल्यार थंयसर 31वी ओळ, मार्क चॅप्टर 6 वर्स 31. हांगासर जेजू आपल्या शिसांक एक सूचन दिता आनी तो म्हणटा, तुमी तुमच्या इतल्याक एक वरे विंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशेव घेया. तुमी तुमच्या इतल्याकच एक वरे विंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशेव घेया. आनी जेजून अशें कित्याक ताच्या शिसांक सांगलें म्हणून पळयत बसता आमकां थंयसर विवर्सून सांगता, ब्रॅकेटीन थंयसर बरयलां. कित्याक इतलो लोक येतलो वेतलो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत पुरसोत मेळनातली. ते मस्त बिजी आसले म्हूण सांगता पळयत पुस्तक. आनी त्या देखून जेजू ताका सांगता की तुमी तुमचे इतल्याक एका वरे विंगड सुवातेक वचून विशेव घेया. आनी तीस आनी दुसऱ्या वळेन आमी वाचता, ते मचव्यार सोडून तांचे इतल्याक एक सुरे सुवातेक गेले. म्हज्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमकां विशेवाची गरज आसा. पुरासान आमकां जाता मस्त काम केल्ल्या वेळार आनी आमी हर एकले विशेव आशेता. आनी जेजू आमकां तें सांगता, आमच्या जिवितांत आमच्या कुडीक मात्र न्ही, कुडीक आमकां खंडीत विशेव जाय. राती आमी न्हिदता, कुडीक विशेव मेळटा, आमच्या मतीक विशेव आमकां मेळटा. पूण आमच्या आध्यात्मीक जिवितांतय आमकां विशेवाची गरज आसा. आनी जेजून दिवचो तो विशेव कसलो जावन आसा. सबाज जण हांगासर 5 दिसाच्या रेतिरेक येतात, वस्ती रेतिरेक. एक वरे विंगड सुवातेक वचून विशेव घेवचो म्हूण येत रेतिरेक वचून रेतिरेन भाग घेवचें. विशेश जावन वस्ती रेतिरेन एका दिसाच्या रेतिरेक आमी येता जाल्यार आमचे सबाज तराचें टेन्शन तशेंच आसता मतीन, ते फाटी वचून तें करूं काय हें करूं का म्हणून. पूण म्हाका जेन्ना वस्ती रेतिरेक आयिल्ल्या वेळार ते 5 दीस आमचें मन दुसऱ्या संगतीतावन अलग करून सोम्या जेजू थंय ताच्या उतरां थंय केंद्रीत करूंक आनी थंय जेजू थंय एक लक्षिलो तो संबंद आसा करूंक एक अवकाश आमकां मेळटा. आनी त्या लक्षिला संबंदान मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां खरो विशेव आसा. संवसारांत आमी जियेत आसतना आमकां सबार जबाबदारी आसा, राटावळी आसात. पूण बरे विंगड सुवातेक येवन आमी सोम्या संगी रावता आसतना थंयसर विशेश अद्भुतां करता आमच्या जिवितांत. विशेश रितीन सोमी आमकां ताची वाट दाखयता. प्रत्येक जर मोगाच्या भाव भयणीनो 4 रितींनी सोमी आमकां विशेव दिता. पयल्यान पयलें सोमी आमच्या जिवितांत कितें आमी होगडायिल्लें आसा तें आमकां नव्यान जोडूंक धराळ मोपान ताची कृपा दिता. सबार संगती आमच्या जिवितांत आमी होगडयता, जावं पुरो शांती समाधान आमी होगडयता, जावं पुरो आमच्या जिवितांत आमी कितें व्हरतें मोलादीक म्हूण लेखलेलें तें आमी होगडोवन घेता. पूण सोम्या सरशी आमी येता आसतना कितें आमी होगडायिल्लें तें नव्यान जोडूंक सोम्या आमकां ताची कृपा धराळ मोपान दिता. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्या सरशी आमी येता आसतना एक वरा विंगड सुवातेक आमी येता आसतना सोमी आमकां ताच्या दैवीक सक्तेन भरता, बळवोन तो आमकां करता. आमी विविध रितीन अस्कतकायेचो अनुभव आमच्या जिवितांत करता. अस्कत आमी आसा, ता देखून आमी पडता, विविध तरांच्या वायटाक आमी वळख जाता. पूण सोम्या संगी आमी रावता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्याचें बळ वर्ते मापान आमी स्विकार करूंक शकता. कित्याक ताणें म्हणा, म्हजी कृपा तुका पुरो, तुज्या अस्कतकायेंत हांव म्हजी सकत दाखयतलो आनी तीच सकत
सोम्या आमकां दिता आमची हर एक अस्कत काय सोम्याक आमी समर्पून दिल्या वेळार तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्या सरशी आमी आयिल्ल्या वेळार वरविंगड सुवाते घेवन ताच्या सांगाता वेळ आमी करचीत आसतना आमच्या जिणयेचो तो उद्देश कितें आसा तें मिसांव कितें आसा तें आमी सारकें समजूंक शकता सबारपोटी मोगाच्या भाव भयणीनो आमी बऱ्यांतले बरे निर्धार करच्या ते चुकोवन पडटा विशेश तरासो घुसफोट गोंदळ आमच्या जिवितांत आसता अशें करचें गी तशें करचें गी हांगा वेचें गी थंय वेचें गी हें विसचें गी तें विसचें गी हे सक्ती मोगाच्यान आमकां सबारपोटी घुसफोट गोंदळ आवडटा ते पूण सोम्या संगी आमी रावून सोम्याचो आदार मागता आसतना ताची ती प्रेरण जोडटा आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो सोमी आमकां वाट दाखयता कसले संगती चड गरजे जावन आसात कसले चड म्हत्वाचे जावन आसात कसले संगती आमच्या जिवितांत आमी विश्वास जाय ह्या विशयान सोमी आमकां सारकी वाट दाखयता ताचे सरशी आमी येता आसतना वी आर एबल टू मेक अ रायट डिसर्नमेंट इन द प्रेजन्स ऑफ द लॉर्ड आनी चवथे मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्याच्या सरशी आमी आयलेल्या वेळार वरविंगड सुवाते रावल्या वेळार आमच्या जिवितांत कितें बदलावन सोमी आशेता ती बदलावन आमी हाडूंक शकता सबार तरांची बदलावन आमी हाडूंक आशेता आमकां आमी साशेवची तसली न्हय पूण सोमी आमचो कितें बदलावन आमच्या जिवितांत आशेता तें आमी सोदून काडूंक जाय आनी ती बदलावन आमच्या जिवितांत हाडूंक सोम्यातावन आमी विशेश रितीन आदार जोडटा कृपा जोडटा आनी ही मोगाच्या भाव जावन आसा विशय सोम्यान आमकां दिवचो तो त्या देखून सोम्यान म्हणलें उतरां माते वसवांजे लिकरा वसवार 28 वळेन ते बुजे सरशी तुमी या कश्ट तेलानो वजन वय तेलानो म्हणटा आनी हांव तुमकां विशय दितलो मोगाच्या भाव भयणीनो रजेचे दीस हे जावन आसात भुरग्यांक रजाय दरस मेळिल्ले आसा आनी भुरग्यांचे रितीरस दरस आराम जाल्ले आसा हांगासर दैवीक रितीर मंदिरांत तशेंच सबार रितीऱ्यो हांगासर आसात बुकल्या दिसांनी वस्ती रितीऱ्यो आसा केल्ले आसात कन्नडांत आसा इंग्लिशांत आसा कोंकणींत आसा पास्काची स्पेशल रितीर आसा मोगाच्यान हो विशेश वेळ रजेच्या वेळार सोम्या संगी वरा विंगड सुवातेर आमी करसून सो ह्या पवित्र सग्यार सोम्या संगी आमी रावया सोम्या थंय कितें सक्कड सोमी आमकां दिवंक आशेता तें आमी आपणावया ताणें दिवचो विशय स्वीकार करून आमच्या जिविताची मेटा काडूंक हो एक वर्तो आमकां कुरपेचो काळ जावं तर आज सोम्याची मजत आमी मागून आमकां सोम्या समर्पण दिवन सांगया ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರುವ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 सोम्या म्हज्या काळोखाच्या जिवितांतून म्हजो उजवाडसा मरणाच्या वाटेन हांव समकत आसतना सोम्यातून म्हजें जिवीत आसा सताच्या वाटेन कृपेच्या वाटेन सोम्या चलोवंक तुमचो म्हजो आदार आसा ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ
ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. सम्या तुझ्या विना मी जिऊ सकेना. तुझं आमचो आधार आमचो आसरो जावन आसा. तुझे विना आमकां दुसरो कोणूच ना सम्या. ह्या खातीर आमी तुजे सरशी येता. सर आमची मागणी ते सब आमचे गरजो सम्या तुका आमी भेटयता. आज प्रत्येक जावन आमी मागया जल्मा दिवस आचरण करचे आमच्या भाव भयणी पसत. हांगासर सभाजनी आमकां तांच्या विविध देसां पसत मागोवंक सांगलेले आसा. तांचो उडास करून आमी आज मागता. जल्मा दिवस आचरण करता कॉर्नेल रॉड्रिगस काटील टावन, जिसेल डिसोजा USA टावन. तांकां जल्मा दिसाचे शुभाशय पठयत आसतना तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर देवाचे विस्तार आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच काजार सुदीसा समरमता रोशन आनी शामीन सल्डाना बचपे टावन तांकांय आमी सर बरें मागता. तांच्या कुटुंबा जिवितांत देवाचे विस्तार आशिर्वादा आज आमी मागता. हांगासर सभारान आमकां अर्गां दिवंक सांगला. तांकां लाभल्या सर बरेपणा बसत प्रत्येक जण आज अर्गां दिता. सिस्टर मरिया ज्योती डिसोजा अर्गां दिता. अनिल जेसिंता अनसेल फर्नांडीस आनी कुटुंब. वसंत मरिटा फर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर टावन. डेल्सी सिक्वेरा थाने प्रत्येक जावन ते कुटुंब देवी काकुलती अर्गां पठयता. तशेंच आज पवित्र तिंदादी अर्गां दिता. अनिता उडपी टावन. मेळिल्ल्या सर्व करा बसत अर्गां पठयता. लेडविन डिसोजा मुंबय टावन. क्लेमेंट लोबो मागुंडी टावन आनी एरोल मोंतेरो वामनजोर टावन. हे आमच्या भाव भयणी सवय आमकां हे सम्यान केल्ल्या सरबऱ्यापणान सोवडास करून ताका आमी अर्गां दिवन आमचे जिवीत ताका आमी भेटोवन दिवया. तशेंच आज हांगासर आमकां विविध देसां पसत मागोवंक सांगलेलें आसा. तांचो आमी उडास करता. प्रत्येक जावन आमच्या युवा जनां पसत आमी मागया. परिक्षेक ते तयार जावन आसतना तांच्या पसत आमी प्रत्येक जावन मागया. विविध तरांच्या पिडे शिडेंत कश्ट नाशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी पसत आमी मागया. कुटुंबांत शांती समाधान ना त्या कुटुंबा पसत आमी मागया. जिणेंत बरे निर्धार करच्यांत कोण चुकोवन पडटात तसल्या पसत आमी मागया. हांगासर आमकां आज प्रत्येक जण मागणी सारता. घरांत असल्या समस्या पर्याय मेळचे पसत रायन डिसोजा मुंबय टावन. तशेंच आमच्या कुटुंबांतल्या उडास कडून आमी सम्या तांकां आमी भेटोवन दिवया. आज आमी प्रत्येक जण उडास करता. तिसऱ्या वर्स उडास कडून मागता. फिलीप डायस मुलूड टावन. देवादीन बोना डिसोजा पास्रूरू. देवादीन इग्नेशियस तावरो मुलुंड. 5 वर्साचो उडास देवादीन अँटनी फिरावो काटीपळ्ळा टावन. देवादीन क्रिस्तीन आनी जोसेफ हेनरी मस्करेनस. देवादीन जोसेफ हेनरी मस्करेनस ताच्या जल्म दिसाच्या उडासाक आज आमी ताचे पसत मागता. आमी देवादीन रॉबर्ट पिरेरा मेलबॉर्न ऑस्ट्रेलिया टावन. देवादीन जेम्स डिसिल्वा उद्यावार टावन. तिसऱ्या वर्साचो उडास. देवादीन प्रोफेसर पॉल रॉड्रिगस मुल्की. देवादीन फ्लोरिन डिसोजा बेंगलुरू. म्हयन्याचो उडास आमी काडून मागता. देवादीन ग्रेगरी पिंटो निरुडे मागता. आमी देवादीन लिओ बाल्तजार डिसोजा आनी पास्किन मस्करेनस किन्निगोळी. देवादीन अंजेलिना मिनेसिस काद्री. देवादीन तेरेजा आनी जॉन कुटिन्नो सुरतकाल. देवादीन जुलियाना वर्गीस सुरतकाल जल्म दिसाच्या उडासाक आज उडास करता. आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांचो उडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय ती तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकुंदी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या समेस भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. आमकां समी कल्ती करून समेचे आशिर्वाद स्वीकार करया.
सोम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटूच्या बलिदा स्तुती तुझी गायतावा मी तुरबेन दान भक्ती उर्बेन माना मोगाळ बापोय तू आमचो पाटय आधार तुझो विघ्न अनवारांनी रक्षो लाभय सांगात तुझो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमये जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाचता प्रत्येक रितीन देवाचो सांगात देवाची कृपा आणि देवाच्या आदारान आमची जिणी ह्या संवसारान जियोंक जाय म्हणलें सत आयची वाचपां आमकां उगडापें करतात. गमालियल म्हणलो व्यक्ती हर एक रितीन सानेद्रीन सभेक आनी हेर तांच्या मुखेल्यांक जागवण दिवन सांगची ती उतरां आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता. जर तर हें मनशांचें काम तें नास जातलें पूण तें देवाचें जाल्यार तुमच्यान कितेंच करूंक जावचें ना. आनी आयच्या वांजेलांत आमी जेजू 5,000 लोकांक जेवण वाडचें घडीत नियाळता. देवाक अर्गां दिवन जेजून हें अजाप केलें. देवाचो सांगात थंयसर हर एक ताची शिकवण आयकतल्या लोकांक पाठयली. तशेंच आमी हर एक दीस हो भावार्थ सांबाळन जियेत आसतना आमच्या जिवितांत तोच देवाचो सांगात ती तिरासाण आपणावचे खातीर देवाच्या सांगातपणान जियोवचे खातीर आनी देवाचो मोग अनुभव करून भावार्थाची जिणी ह्या संवसारांत सारचे खातीर आपणावंक जाय म्हणलें सत आज आमकां उगडापें जाता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. सदांनीच देवाक खाल जावन देवाच्या आदारा खाल ही आमची जिणी यशस्वेच्या पंथाक पावोवंक हर एक प्रयत्न आमी करया. जायते फावटी हे दिशेन चिंता पाठोवंक आनी जिणी जियोंक सुकोन पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसण आमी मागया. सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. प्रार्थुया. देवा आमच्या कणवळ्या बापा तुझ्या पुतान आमचे पसत कुर्सार वळोन आपलो जीव दिलो आनी दुस्मानाच्या जुलुमांतली आमकां सोडयली. ही तुजी वडा मोगाची येवजण उपकारी मन काळजान मानून घेवन महिमेवन पुनर्जीवनपणाक पावोवंक आमकां फावो कर म्हण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप.
तवळ तांचे मदलो गमालिएल नांवाचो एक फारिजेव निती सभेत उठून उबो रावलो. समेस्त लोकांक मानता तसलो एक नियमशास्त्री तो. धर्मदूतांक थोडो वेळ भायर व्हरूंक ताणें सांगलें. उपरांत साबेगरा लागीं तो अशें उलय लागलो. इस्रायलाच्या म्हज्या भावानो, ह्या मनशांक तुमी कितें करच्यार आसात ते विशीं बरें चिंतून पळया. थोड्या काळा आदीं तेयोदास नांवाचो कोण एकलो उठुल्लो तें तुमी जाणात. आपूण बारीस एक व्हड मनीस म्हूण तो सांगून आसलो आनी चड उणें 400 जण ताच्या फाटल्यान गेले. पूण ताका लागाड करतास ताचे फाटलावदार सगळे शिंपडले आनी सगळे नाश जाले. उपरांत जनगणना जावच्या दिसांनी जुदास नांवाचो एक गालिलियागार उठलो. ताणें जायत्या जाणांक आपणा फाटल्यान ओडलें. ताकाय जीवशी मारलो आनी ताचे फाटलावदारी दिक्कापाल जाले. आनी आतां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें, ह्या मनशा तावन अलग रावा आनी तांकां तांचे इतल्याक सोडा. कित्याक ही येवजण वा हें काम मनशांचें वय जाल्लें जाल्यार तें भोंगून वेतेलें, पूण तें देवाचें वय जाल्यार तें नाश करूंक तुमचे निमतें जावचें ना. देखून 17 तुमी देवा विरोध झुजलेल्या बरी जायत. गमालिएलान सांगलेल्याक सांबेचे सांदे ओपले. तरी पूण तांणी धर्मदूतांक भितर आपोवन तांकां जेरबांद मारयलें आनी जेजूचे नांवी तांणी केदींच उलयनाये म्हणून ताकीद दिवन तांकां वचूंक सोडलें. पूण जेजूच्या नांवा खातीर अमर्याद भोगचें भाग आपणाक मेळ्ळें म्हूण लेखून धर्मदूत संतोशान बरोवन निती सभेतावन फाटीं परताले. आनी दिसान दीस देवाळांत आनी घरान घर वचून जेजूचो क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगडचें काम ते करीत रावले. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें बिडार. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें बिडार. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तस्सो म्हजो तारोक. हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय? सर्वेस्परस म्हज्या जिविताचो खांबो. हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय? श्लोक. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें बिडार. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. आतांय तीच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी हांवें बिडार करूंक सर्वेस्पराचें स्वादीकपण साकून ताच्या मंदिरांत ताची खुशी हांवें समजून घेवच्याक. श्लोक. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें बिडार. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो. इतलें हांव बरवसून आसा. सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव. धैर्य घे, दृढ राव आनी सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव. श्लोक. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें बिडार. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगर देवाच्या तोंडांतल्यान
भायर सरता त्या एका उतरा वरवीं तो जियेता. Alleluia, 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 alleluia. सर्वस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. दुआं प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू गलिलेयाचो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून नांव आसलें. वड एक लोकाजोमो ताच्या फाटल्यान वेतलो, कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्लीं असर्यां तांणी पळयलेलीं. एक दोंगरार जेजू चडलो आनी आपल्या शिशा संगता थंय बसलो. जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली. जेजून आपले दोळे उबारून भोंवतणी दिश्ट लायतना वड एक लोकाजोमो आपणाची येतलो तें पळोवन फिलिपा लागीं ताणें म्हळें, इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंय थावन मोलाक हाडचे? फिलिपाक पारखुचे खातीर ताणें अशें म्हणलें, आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेंच जाणा आसलो. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सक्कड लोकांक इल्लें इल्लें म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावाशे नात. तवळ ताच्या शिसां भितरलो आनी एकलो शिमाव पेद्रोचो भाव आंद्रे सांगूंक लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जोवाचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया. दादले सुमार 5000 आसले. तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक धरणीर थण जायतें आसलें. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी मासल्यो वांटूंक दिल्यो. ते सकड ते दोश जेवले. तांचें पोटभर जेवण जातस जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुरा एकठांय करा, कांयच फाड करचे नाका. खावन जातस 5 जवा उंड्याचे उरलेले कुडके ताणें एकठांय केले आनी 12 धाली भरली. जेजून केल्लें हें आश्चर्य पळोवन लोक म्हणालो, संवसारियांचो आसा तो प्रवादी होच जायजे, हातूं दुबाव ना. आपणाक बळान व्हरून आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हणून जेजून कळयल्लेंच तो एकलोच पळोवन परत दोंगरार गेलो. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमी आयकलेली दोनी वाचपां आमकां प्रत्येक रितीन देवाच्या आदारान आमची जिणी सदांनीत मोगाची आनी सर्व रितींनी संतोश दिवची जाता म्हणलें उगडापें करतात. प्रत्येक रितीन आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां पळोवंक मेळटा कशें गामालियल जमलेल्या सर्व सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यांक जागवण दिता. तें देवाचें काम म्हणलें खंडीत जावन तो जाणा आसलो जायजय आनी त्या खातीर ती जागवण तो दिता. पूण ताचे उपरांत शिसांक ते कश्ट सोसूंक मेळटा आसतना सडीत आनी सडीत संतोश ते पावतात, कित्याक तांच्या फायद्या खातीर तांच्या उन्नते खातीर ते कितेंच थंयसर सोदूंक नातल्ले. बगार देवाचें काम जें मिसांव तांकां दिल्लें, जिवंत जेजूक परगट करचें आनी देवाच्या राज्याची बरी खबर हर एकल्याक दिवन संवसारांत तांची
तांचे मिसांव करच्याक तांकां नमेरिल्लें तें परतेपणी संपूर्ण रितीच्या समर्पणान करूंक ते आयते आसले. आनी आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजून 5,000 लोकांक उंड्या आनी मसले द्वारी दादोशी करचें. देवाकर गा दिवन हर एक रितीन आपल्या बापाक स्तुती वाकणून तें असर्यें जेजून केलें आनी सर्व लोकांक देवाच्या राज्याचें उदारपण दाखयलें. देवाच्या मोगान सर्व संगती साध्य म्हणलें ताणें प्रगट केलें. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमची ही संवसारी जिणी जियेत आसतना हर एक रितीन मेहनत करून आमी आमची तालेंतां उर्जीत करता. जिणयेच्या उंचल्या पावंडाक आमची व्याप्त करून आमी पावता, अभिवृद्धी सोडता आनी सबार संगती आमच्या जिवितांत आमी आपणायता. सबार पावटी ग्रेस्त कायचें जिवीत आमचें जाता, आस्तबदीक आमचें थंय आसता, पूण सर्व संगतींनी आमी ह्यो संगती हांवें केल्ल्यो म्हज्या बळान आनी सक्तेन जाल्लें म्हजें तालेंत हाका कारण म्हूण लेखून हांवें देवाक पयस केल्यार थंयसर म्हाका सगळ्यो संगती आसोनी तो संतोष ती तृप्ती मेळची ना. आनी त्या खातीर देवाचें हें काम आनी देवान म्हज्या जिवितांत हांवें ताचेर दवरलेल्या विश्वासा खातीर तें केलां म्हणलें समजून घेवन आनी तशेंच देव हर एक रितीन म्हाका बेसांव घालता तसो सांगात दिता म्हणलें पात येवन देवाचेर अटूट बरवशान सदांच ताच्या सांगातपणान आनी ताचो आदार मागून ही जिणी जियोंक जाय म्हणलें आमकां आज स्पश्ट जाता. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, देवाच्या सांगातपणांत आमची जिणी जियोवया. देव आमच्या जिविताक म्हत्व असो आनी ताचेर आदारीत जावन आमची जिणी जियोवची गरज आसा म्हणलें समजून घेवन ही आमची संवसारी भावार्थी जिणी आमी जियोवया. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेत्या पयसेवेच्या आदार सविस्फोर म्हणून घेव. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुझ्या कुटुंबाचें बलिदान दयाळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्या ती देणी आमी होगडायन जावच्याक आनी ससनाच्या सुखाक आमी शाबीत पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं, तुमचे सगळे असो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकण निवर्त्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. सासनाच्या जिवितांत जल्मलेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावार्थ्यांक उगडलीं दारां सर्गींची. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. सर्गानी संसार
बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्यात अडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavarta so good परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उडो आनी सोडवणेची खालस तुका समर्पितांव तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्यावर व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव आमकां मुरये देवाचे माये संगाती भगेवन जुजे दुसो निश्कलंकपती भगेवन धर्मदूत भगेवन आन जॉन्सन जुजे फ्रनाडा मिर्सनेसविलीचे सर मारतीर आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें नांव आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां थाळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशानत केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय कितें राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ता सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं एकामेका शांती दियात देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूट कर देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूट कर देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी
ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुझ्या म्हज्या उतरांचे म्हाका फावना जेवणांत म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D67 पानसंख्या 197 पेज नंबर 179. जेजू तुये काळजा तुये पिडार करू तुये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागिये तू बेगिये लागिये तू बेगिये. प्रार्थुया. भोवमोगाळ बापा दयाळायन तुवें आमची सोडवण केली तर दयाळायन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोष निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे असो. सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडुपकार. खरी एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचतां. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णितां. हर एक म्हज्या सुख संतोषा सोम्या तुजो सांगा सोदतां. हर एक म्हज्या कश्टांनी दुका सोम्या तुजो आधार मागता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचतां. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णितां. मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशिर्वादी आमकां. भगवन पुरुषाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी